नवी बँक ओपन काय किती ओपन हो जो तुम्ही बसल्या न्यू क्रेडिट काउंटर आणि शोरूम किद्या लागून हो जो शोरूम ओपन करता ताका लागून शोरूम आम्ही एका स्कूटर एक ई स्कूटर आम्ही स्टार्ट करतात आर ग्रुप कंपनी हा पण त्यांचे मार्फत आम्ही करतात बँके खातीर न्ही ना बँकेचे बँक ना बँक आम्ही ती वाडे आमची हे असं किती क्रेडिट काउंटर असा त्याची एक्सटेन्शन ओके सुरेश राउंड बीन मारलेलो आसा डॅमो बीन पळयल्लो आसा कितें तुमचो एक्स एम एल एचो पेट्रोल पंप बीन आसा खंय तरी म्हाका दिसता तडाखो तुमची लिडराक बीन बसतलो कशें आसा जनतेक म्हणजे लोकांक जो फायदो जाता तो फायदो जाता आनी म्हाका दिसता खऱ्यांनीच स्कूटर ही स्कूटर जर तर घेत जाल्यार ह्या म्हणजे आमचे स्पेशली हांव आमच्या सांग्यार उलोवपाक सोदतां सांग्यार आमच्या सगळ्या गांवांनी रावणारे लोक आसात एक तर पेट्रोल घालतले जाल्यार आमकां सांग्यार वयचें पडटा किंवां म्हणजे केपें वयचें पडटा शिरवय वयचें पडटा पूण आयज ही स्कूटर जर तर घेत जाल्यार म्हाका दिसता घरा कडेन चार्ज जातली आनी हांगच्या हांगा आमकां वेवस्थीत चलोवपा खातीर बरी मेळटली ही गाडी कित्याक लागून म्हणटा बीजेपी सरकारान खंय पेट्रोल वाडयला रेट वाडला हेजे खातीर तुमी प्रोमोट करता बाबा इलेक्ट्रिकल गाडी घेवन एकूच गोश्ट सांगता हांव पेट्रोल किंवां जे वाडपाचें जें कितें आसा पळय न्ही जशें जशें म्हणजे हे वाट म्हणजे हे वट कितें आमचे इनकम सोर्स जो आसा सगळे जग तशें मुखार वता त्या प्रमाणे ही वाड ही नॅचरली वाडपाचेच आसा पेट्रोल एज पर त्या प्रमाणे वाडत आसा सो सरकाराचो आनी ह्या इलेक्ट्रिकल गाडयेचो सद्या तरी कांय संबंद ना ही वेगळी सॅक्टर त्या वेगळी सॅक्टर पळय सर म्हाका दिसता आयज आमची इकॉनॉमी जर तर वाडटली जाल्यार अश्यो सगळ्यो ई स्कूटर जावं वेगळेवेगळे जे सोर्स आसात ते सोर्स येवपाकच जाय आनीक हे आयले जाल्यारच आमचो इन्कम वाडटलो वाडपाकय बी जाय बसल्या तुमी गाडयेचेर कशी हावभाव कशी दिसता आसा सारकी खऱ्यांनी तर गाडी बरी आसा बेस्ट आसा चलोवपाकय बरी दिसता फक्त इतली की सुरवात रेटी वाटच्यान जेन्ना एम फॅक्टर येता घेवपा खातीर तेजी वाटच्यान म्हाका दिसता आयज हांव म्हणजे विके सोसायटी आमची कुर्डी विके सोसायटी भितर आसा तेंचे फायनान्स करपाची बी तेंचे प्रोविजन तेंचे कडेन आसा तेणें जर तर ही स्कूटर जी आसा तेंचे थ्रू फायनान्शियली जर तर लोकांक दिवपाचो जर तर प्रयत्न करीत म्हणजे फायनान्स दिवपाचो प्रयत्न करीत जाल्यार म्हाका दिसता स्कूटर हांगसर बरे पैकी सोंपतली आनी तेंचे संस्थेकय बी म्हणजे वाडे कुर्डी विके सोसायटी जी आसा ते संस्थेकय बी बरो फायदो जातलो थँक्यू मनोहर पर्रिकराच्या सरकाराक तुमी आसले पेट्रोल सरकारानूच देवयल्लो पर्रिकराचो नारा आसलो की आपूण पेट्रोल सकयल खालती हाडटा आनी गव्हर्मेंट फॉर्म जालो 2021 वेगळी जाल्ली आसा पेट्रोलाचो भाव 100 क्रॉस करून गेल्लो आसा आनी आयज नेत्रावळी शोरूमाचें इकतावण आसा तें म्हणल्यार इलेक्ट्रिकल गाडी कशी पळयता सरकारान जें पेट्रोल सद्याची म्हारगाय आसा आनी इलेक्शन मुखार आसा आनी नेत्रावळी सारक्या गांवांनी हो शोरूम उगडला ज्या जाग्यार म्हणटा की थंय बॅटरेची गाडी घेया तुमी हेजेर कितें म्हणटा एक्च्युली सर्वप्रथम कुर्डे सोसायटीचे हांव अभिनंदन करता की ह्या ग्रामीण भागात हो तुज्या हे आसा शोरूम घालून ज्यो इलेक्ट्रीक वेहिकल जे टू व्हिलर थ्री व्हिलर ह्यो हांगच्या लोकांक हे करून दिली सोय करून दिली जाता कित्याक अत्यंत येणाऱ्या काळांत म्हाका दिसता एक गरज आसा आज पेट्रोल तुमी म्हणटा ही पेट्रोलाची रेट वाडत आनी पर्याय म्हणून जे कंपनी म्हणून जावं सरकार म्हणून हेंचो प्रयत्न चालू आसा पेट्रोल जेन्ना वाडटा तेका दुसरो पर्याय हो
सोदपाचे काम हे सरकाराचे जाऊन असा नवीन कंपनीचे जाऊन असा त्यांना आज हो पर्याय जे लोकांक दिल्लो असा ह्यो जे व्हेकल असा म्हाका दिसता खूब फायदेशीर असा लोकांनी घेवच्यो हे व्हेकल लोकांनी घेवपाक जाय आनी येणाऱ्या काळांत घेवचे पडटलेच कित्याक जी पेट्रोलाची जी रेट पळयली जाय जी लोकांक आसा जे लोक पळयता फायदेशीर कितें आसा ते चॉयस करतात आनी येणाऱ्या काळांत ह्यो ज्यो व्हेकल आसा त्यो घेवपाची अत्यंत गरज आसा कित्याक ह्यो पोल्युशन जायना मेन म्हणल्यार कित्याक हेजे पासून कसलें पोल्युशन जायना साऊंड पोल्युशन जायना जावं बाकीचे जे हे आसा स्मोक कार्बन डायऑक्सायड हेजेय पोल्युशन जायना आनी हे हेल्थाचे दृश्टीन जावं पर्यावरणाचो समतोल राखपाचे दृश्टीन ही अत्यंत एक बरी गोष्ट आसा सांग्यावली वातावरण तापलेले आसा राजकारणा बद्दल उलयत आनी जे तुमी बीजेपीचे पदाधिकारी पळय आमकां बसल्या झेड पी आसा तुमी आसा एक्स एम एल ए आसा पेट्रोलाचोच विशय येता की पुर्रे बाबा म्हणटालो म्हारगाय वाडलेली आसा ह्या हेजेर तुमी कितें म्हणटा म्हारगाय म्हणल्यार कितें ऑलरेडी आतां दिसता संपूर्ण जगभर कोरोना लागून आमकां इंडियेक आवटसायड इंडिया इन्कम सोर्स प्रत्येकाचो इन्कम सोर्स आसा इंडिव्यूजल म्हणून जावं बाकीचो सरकाराचो म्हणून जावं हे जे कंपनी म्हणून हेंचो टप्प जाल्लो आनी हितूंतल्यान कांय गोश्टी लोकांक सहन करच्यो पडा कांय प्रमाणान ही म्हारगाय वाडलेली आसा हांव मान्य करता पूण येणाऱ्या काळान ही ऑटोमॅटिकली जेन्ना इन्कम सोर्स स्टेबल जालो तेन्ना ही म्हारगाय जी आसा ती कमी जातली ही म्हाका खात्री आसा आनी सरकाराचो प्रयत्न आसा तितून सरकारय जे लोकांचे बर्डन आसा ते कमी करपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसा नेत्रावळी एरियेक शोरूम ओपन जावप आनी तो म्हणल्यार इलेक्ट्रिकल ज्यो गाडयो आमी म्हणल्यार सद्याक पेट्रोलाची गरज ना चडांत चड लोकांक विचारीत ते म्हणटा नागरी बाबा पेट्रोल वाडलेलें आसा आनी ह्या हितूंत भितर नेत्रावळी हितूंक हो शोरूम जावन खंय तरी लायटीचे बॅटरीचेर गाडी 100 किलोमिटर वचप आनी तुमी तरी शेतकरी आसा आनी जेणी आमी आतां डेप्युटी सी एम उलयले तेन्ना म्हणल्यार शेतकऱ्यां खातीर एक बरी सवलत तितूंत खंय तरी आमी सरकाराच्या थ्रू सबसिडी दिवपाचें पळयतले तुमी ह्या योजनेक कितें म्हणटा ही योजना आसा ही बरी योजना आसा खरें म्हणल्यार अशेंच जावपाक जाय हितूंत आनीकूय मॉडिफिकेशन जावन जी बॅटरी पळय 3 वर्सांची लायफ आमकां दिल्ली आसा तें म्हाका दिसता एक 5-6 वर्सांची तर लायफ जर दिलें जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो गाडी आमकां शेतकऱ्यां खातीर किंवां ग्रामीण भागा खातीर खुबश्यो उपयोगाक पडटल्यो हें 100% गॅरंटी आसा कारण आज आमकां सगळ्यांक खबर आसा की पेट्रोलाचो जो प्रायस आसा दिसान दीस वाडत आसा आनी तो वाडतच रावतलो कारण अशें जो पर्यंत ह्यो व्हेकल आमी जो पर्यंत यूज करना तो पर्यंत एक पर्यायी वेवस्था आमकां मेळची ना ताका लागून चडांत चड लोकांनी ह्या जी वेवस्था केली जाल्ली आसा ही स्कूटर तेची आमी वेवस्था करून घेवपाक जाय जेणे करून पेट्रोलाचेर थोडे तरी अंकूश येतलो तेणी आनी एक म्हणलां की कृशी जे कोण आसा तांकां खंय तरी कामा खातीर बरी सवलती आसा म्हणल्यार वजन उठोवपाक बाकीचे तण धरात दूद हाडपा खातीर तुमी हे गाडये पयले नंतर तुमकां कितें दिसता परफेक्ट आसा की एक शेतकऱ्या खातीर ते सांगवत्या प्रमाणे पयली आमी ह्या मेटी पळयल्यो त्या प्रमाणे अशी दिसता ती गाडी पूण एक्चुली तेची युटिलिटी पळयची पडटली आमकां कशी आसा ते प्रमाणे चलोवन पळयले नंतर आमकां कळटलें की फार्मरा खातीर खरीच उपयोगा आसा काय ना म्हणून आनी समज तर गाडी फार्मरा खातीर खरी उपयुक्तता आसा जाल्यार आमी हांगा नेत्रावळी सारके जे डेरी फार्मिंगाचे लोक आसात जे आमी तण हार्ड वर्क करतात शेतांतल्यान किंवा आणी खंय ह्या खातीर ही गाडी म्हाका दिसता खुबशी उपयुक्त आसात आनी कमी खर्चा भितर जे लोकां कडल्या शेतांतलें तण आसा तें गोट्या कडेन परत पावतलें आनी शेतांतले बाकीच्यो गोश्टी आसात त्योय बी आपल्या घरा कडेन पावोवपाक ही गाडी खुबशी उपयोग आसात पण परत एक फावट सांगता म्हाका दिसता की हेजी बॅटरी 3 वर्सां जर परत तर रोखडीच गेली जाल्यार परत शेतकऱ्यांक खुबशें लॉस आसा त्या बॅटरी ही मातशी तरी वॉरंटी गॅरंटी बी आसचें वाडपाकच जाय थँक्यू